बरें विरेश, आयज पयलो दीस येतलो गव्हर्नर एड्रेस आनी व्हडलेशे तुमी जे डिमांड केल्ले की 1 मिनीट सायलन्स तो मागीर केलो तेंच्यांनी. सो मागीर तुमचें कितें आतां सद्या पळय कशें आसा, 1 मिनीट सायलन्स जो आसा तो विरोधकांनी जेन्ना डिमांड केलो की हे जे 25 जाणांक मारले आनी तेंची हत्या जेन्ना जाली तेजेर कितें तरी उलोवपाक जाय आसलें आनी गव्हर्नरान तेजेर कांयच उलोवंक ना. आमी आतां येदी व्हडली स्पीच आयकली, ते स्पिचीन कांयच तेजेर मेन्शन करूंक ना. आमचो डिमांड क्लियर आसलो की गव्हर्नरान हेजेर उलोवपाक जाय आसलें. आयज तो नॅशनल न्यूज जाल्लो आसा, आख्खे देशभरांतले न्हू जगभरांतले लोकांनी तें पळयलें की 25 जाण गोंयांत मेले आनी हेका लागून कितलोसो प्रमाणान गोंयचे जें नांव आसा तें घाण जालें. आयज ह्या सरकाराक मातूय पडलेलें ना. सरकार म्हणटा की आमी कितें दिता, आयज गव्हर्नराक जें दिल्लें आसा तें वाचलो आनी गव्हर्नर गेलो. तेजी आमी जें हें आसा तें आतां फुडल्या 3-4 दिसांनी कितें जाता ते आमी आवाज काडटलेच. पण एक आमकां अपेक्षा गव्हर्नरा कडेन आसली की एक गव्हर्नर स्पिचीन एक जो सरकार कितें अन्याय करता, कितें वायट करता तेजो जो आवाज आसा तो गव्हर्नराचे थ्रू मातसो तरी येतलो म्हणून. पण तो आमकां दिसून येवंक ना. सो हे आमी फाल्यां आमकां हें करतले. आयज तुमी पळयता की गोंयांत कितलेशे लँड यूज चेंजूय जाता. थंय आमी पळयता की हांगाय आयज जो रिटायर्ड जस्टीस आसा तेणेन पासून ओपनली सांगलेलें आसा प्लॅटफॉर्माचेर की 10 चार्टर्ड जे तेणें डिमांड घातलेले आसा आयज तेणें प्रेजिडेंटाकूय बरयल्लें आसा. हेज्या बाबतीनूय कितें तरी उलोवपाक जाय आसलें, तेंय थंय दिश्टी पडोंक ना. डिस्ट्राक्शन, एनवायरमेंट डिस्ट्राक्शनाचेंय कांयच दिश्टी पडोंक ना. आयज ते सगळे बरें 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 म्हणून सांगता. सो तेजें एक्सपोजीव कितें आसा तें आमी फुडें आतां जेन्ना आमचे हें येतले एमेंडमेंट्स येतले तेन्ना आमी उलयतले. गव्हर्नर म्हणटा लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल म्हणटा. पळय हांगा गव्हर्नरान हें म्हटलेलें आसा की लॉ एंड ऑर्डर जें आसा तें कंट्रोलान आसा म्हणटा आनी तो दुसरें एक म्हणटा की डिटेक्शन रेट जी आसा ती खूब बरी आसा म्हणटा. आतां डिटेक्शन कितें आनी क्रायम कितें? क्रायम म्हटल्यार जो क्रायम जालो तेका प्रिव्हेन्शन कितें? एवरी टायम तेच म्हणटा की प्रिव्हेंटीव मेजर कितें घेता. सरकार प्रिव्हेंटीव मेजर घेयना. जो आसा तो प्रत्येक डिपार्टमेंटान वाडलेलो आसा. सगळे कडेन गेले जाल्यार कमिशना शिवाय कामां जायना आनी कमिशन हफ्त्यागिरीक लागून हें सगळें वाट लागल्या. लोकांच्यो जागा ज्यो आसा ते लँड ग्रॅबिंग केल्ल्यो आसा आनी तेवूय आमी एक्सपोज करपाक रावल्ले आसा. ह्या सेशनान 4 दीस आमकां फुडले मेळटले, पण 4 दिसान कितले करूंक मेळटा तितले पद्दतीन आमी करतले. पण हेंकां आमकां एटलिस्ट 25 दिसाचें सेशन जाय आसलें. हेंकां फूल डिपार्टमेंट एक्सपोज करपाक. ह्या प्रत्येक डिपार्टमेंटांनी करप्शन आसा आनी ती करप्शन आमकां एक फायली आतां मेळत आसा. सो ते हांगा जायना जाल्यार आमी भायर येवन तरी आमी तेंचें करप्शन एक्सपोज करतले. तुम्ही म्हणता की 80% डिटेन्शन रेट जी आसा ती तुम्ही तेंच्यानी सांगितली आसा, पूण क्रायम रेट सांगूंक ना कितली ना. ऑब्वियसली की क्रायम रेट जी आसा ती तेंच्यांनी पयलू सांगपाक जाय आसली. आयज गव्हर्नर येदो व्हडलो पळयता की गोंयांत म्हटल्यार हेच्या पयलू गोंयांत इतलो क्रायम रेट जायनासली. मात ही जेन्ना वाडत चल्ल्या म्हटल्यार ते स्टॉप कमी जायना, वाडटा, वयर सरता. सो ही स्टॉप करपाक गव्हर्मेंट कितें करता? प्रिव्हेंटीव मेजर्स कितें आसा? आयज करप्शनाक लागून ही आनीक वाट लागल्या. आयज आमी पळयता की डिपार्टमेंटां जी आसा ती डिपार्टमेंट पळयना. सरकार तुमच्या दारी म्हणटा फक्त इव्हेंट जाल्लो आसा. इव्हेंट सोडून तुमी लोकांक लावून कितें करता हें ना. आयज आमदारांच्या दारां कडेन लोकांक वयचें पडटा आपणाचे प्रपोजल घेवन प्रोटेस्ट करून. सो हें कित्याक लागून घडटा की सरकार जो आसा तो सरकार अपयशी ठरला आनी ह्या बीजेपी सरकाराचो जी एक्टिविटीज आसा ज्यो लोकांक फायदेमंद ना त्यो एक्टिविटीज आमी एक्सपोज करता.